गुटखा खावपी आणि मडकेकार म्हणून फामाद आशिल्ल्या मनशाक थियेकार कशेच वेचून हाडचे ना अशी जाप मंत्री निळकंठ हळर्णकारान किरण कानोळकराक दिल्या. थियेचो आमदार फ्लायट मोडार गेल्लो आसा. थिये मतदारसंघात ताणें कसलेंच काम करूंक ना, ताका लागून थियेच्या लोकांक सध्याच्या आमदाराचो त्रास जावपाक लागला अशी टिका किरण कानोळकरान केल्ली. किरण कानोळकरान थियेंतल्यान अपक्ष वेंचणूक लडोवपाची तयारी दवरल्या आनी आपूण वेंचून आयलो जाल्यार फुडाराक सत्तेर आशिल्ल्या पक्षाक तेंको दितलो अशी घोशणाय किरणान केल्या. जाल्यार मडकेकार म्हणून फामाद आशिल्ल्या आनी गुटखा खावप्याक थियेकार कशेच वेंचून हाडचे ना असो दावो मंत्री निळकंठ हळर्णकारान केला. ह्या फावट थियेकार आपल्याक 5000 मतांच्या आघाडीन वेंचून हाडटले असो विश्वास लेगीत मंत्री आमदार निळकंठ हळर्णकारान उक्तायला. आनी कितें जाल्लें आहा, हांगासरल्या आमदाराचो परफॉर्मन्स हो झिरो हो सगळ्या लोकांक खबर आहा. थिवेचो आमदार मोबायल जसो आमचो फ्लायट मोडार वयता पळय तसो थिवेचो आमदार हो फ्लायट मोडार गेल्लो आहा. सो कसलेंच काम ना, कांयच ना. लोक वाजेल्ले आहा. लोक फक्त रावता ती पळय निवडणूक फुडें जातली आसली, फेब्रुवारी मार्चान जातली आसली पळय ती बेगीन डिसेंबरान जाल्या पुरो म्हणून लोक मागतात, जेणे करून आनीक 2-3 म्हयने तांकां ह्या आमदाराचो त्रास सहन करपाचो ना. ताका जाता तितलो बेगीन घरा धाडपाचो हो निर्णय लोकांनी केल्लो आहा आनी धाडटले. पूण जो सरकार आसतलो पळय ताका हांव तेंको दितलो. कित्याक लोक म्हाका जे निवडून दितात पळय, थिवेचे लोक निवडून दितले अवश्य म्हाका, ते आपली कितें तरी कामां जावची, आपल्या मतदारसंघाचो उद्धार जावचो हेका लागून दिता. आनी जो सरकार पक्ष आसता पळय ताका तेंको दिवन रावप हे सहज. आर्जीक हे आमकां कॉम्पिटिटर न्हू. सद्याच्या हितून आमचो कॉम्पिटिटर जो आहा हो निळकंठ हळर्णकर आहा आनी आमचो फोकस जो आहा तेजेरूच आहा. बाकी खंयच्यारूच हेजेर हांव बारीक बारीक पक्ष आहा किंवा बारीक बारीक आनी कोण बसूंक सोदता हांव तेंचेर म्हाजें लक्ष ना. म्हजें लक्ष आहा हांगासरल्या आमदाराचेर, तेका डिफीट कसो करपाचो. तेणें एक चिंतूंक जाय, तेजें कार्य जे तेजो वेव्हार मडको बिडको घेवन हे लोक एक्सेप्ट करिना त्या टायमार लोकांनी माफ केलें आनी भारतीय जनता पक्षा खातीर ताका निवडून दिलो. हे तेणें विसरचें न्हू. 10 लोकां फुड्यान तंबाखू तोंडान घालणारे हे लोकांक शिकोवंक शकता काय म्हणून तो खंयच्या देवळान गेलो सायटीक वचून तंबाखू थुकता हे दाखोवंक सोदता काय म्हणून. खंय चौकान खंयच्या देवळान वचून तंबाखू तोंडान घालून तो काडून सायटीक उडोवप लोक पळयतात. हे तंबाखू जेन्ना सरकार बंद करता हो आमदार जाता तोच स्वता तंबाखू खायताले मागीर कशें जातालें. हे फावट आमचे कार्यकर्त्यांचे काम, आमचे मंडळाचे आनी म्हाजें, आमी कमीत कमी 5000 वयर लीड मतदारसंघात निवडून येतले. हे आमचे टार्गेट आनी हे आमचे ग्रासरूट लेवलार काम. वीणा मांद्रेकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.